शेखर गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां म्हापसा मार्केट, हे मार्केट दिसता आनी हे हांगासर दिसता ते फेमस गटर लीड। हे फेमस म्हणजे हांगा कितल्याच फावटी गटर लीड मोडल्यो, कितल्याच फावटी म्हाजे व्हिडियो जाले आनी तितून लोक पडटले पावसान। हेका खूब वर्सां जालीं, ह्यो ज्यो गटर लीड पयलींच्या ताका खूब वर्सां जालीं आनी वयर सकयल जावन त्यो बँड जाल्ल्यो, अक्षरशः बँड जाल्या त्यो। खंयच्या टायमार इवन 4 व्हिलर सुद्दां भितर पडूंक येता अशें जाल्यात। व्हिडियो करून करून लास्ट आतां म्हाका खबर कळ्ळी की PWD म्हापसा हेजेर आतां दुसरें घालता म्हणून न्यू हाडल्यात आतां करून। ह्यो दिसता पळय न्यू आतां तेंचें काम चालू जालां। आतां सद्या 4 हाडल्यात, ह्यो पयलींच्यो काडल्यात त्यो। पळय बँड जाल्यात त्यो। ट्रे जायला घ्या मला। खूब कडेन पळयता आमी त्यो मोडत आसताल्यो, मागीर ते वेल्डिंग म्हणून घालताले आनी परत्यो मोडटाल्यो, चालूच आसलेलें आनी लोकूय पडटाले जेन्ना गॅप जाताले तेन्ना। हांगासर सुद्दां आतां परतीक मोडल्या। फाटल्या दिसांनी हांवें व्हिडियो करून दाखयलो तेन्ना ते वेल्डिंग मारलेले, ते वेल्डिंग बी उरपाचें ना, ताका एक तर असल्यो फातरी घालूंक जाय आसल्यो। म्हाज्या हिसपान फातरी म्हाका दिसता बऱ्यो उरतल्यो म्हणल्यार हांव नको कशें कितें आतां तेंच्यांनी ह्यो आतां दुसऱ्यो करून हाडल्यात आनी त्यो इतल्यो स्लिपरी जाल्यात पावसान। पावस पडलो काय तेजे लोक स्लीप जातात, चड कोण 2 व्हिलर जाले तेन्ना चड कोण मड्डारसून जे येतात ते टर्नाचेर। आतां फुडलें कितें आहा तें म्हाका आमचो हांगासलो कौन्सिलर ह्या वार्डाचो सुधीर कानोळकर भाई आहा हांगासर। सुधीर, हेका आतां कितलीं वर्सां जालीं आसतलीं ह्या ग्रिलाक? चड वर्सां ना म्हणल्यार कितलीं वर्सां जालीं आसतलीं म्हणल्यार? 7 वर्सां। तेज्या पयलीं फातरी आहल्यो हांगासर? हय, मागीर तेंच्यांनी चेंज केल्लें, पूण आतां हे PWD ते ग्रील स्टीलचे ते चेंज करता। पूण तेंच्या टेंडरान हो ड्रेन आहा तो चॉक जाल्लो आसलो। म्हळ्यार वयताना हांवें पळयलें, ते म्हणलें तांकां बाबा ते म्हणाले आमकां तें काम ना, आमकां फक्त हे घालपाचें। हे घालपाचें आतां पावसाची तयारी करता परत आमकां ते काडून डिसिल्डिंग करूंक जाय न्हू। म्हणून हांवें तांकां आमचे म्युन्सिपाल्टीचो सुपरवायझर आमचो आनंद आनी 1-2-3 लेबर आपयले आनी हे म्हटलें इतलें साफ करया, म्हणजे मातशें बरें जालें न्हू। हें आमकां दिसता न्हू, हे साफ करूंकूच जाय। पूण आतां अशें घातलें आनी आमी पळोवन गेला आनी आमी जर तेजेर लक्ष घालिना जाल्यार आमचो कितें फायदो? लोक आमकां गाळी सोंसतले। म्हणून हांवें ती मेहनत घेवन आतां हे काडलें। म्हाका दिसता पळय ते आतां हे तुमी आतां भितरले हे आमचें काम करता ते म्युन्सिपाल्टी, ते PWDचे। पूण आतां सुधीर हांगासर सिमेंटाचे फातरी घातले जाल्यार बरें जावचें आसलें म्हणून, कित्याक लोक हांगा खुबशे ह्यो आतां स्लिपरी जाल्यात चडशीं वर्सां जावन। ते टेक्निकली ते इंजिनियरांनी करप जाल्यार बरो हे करून घालूं येता फातरी, व्हडलेशें कांय ना। म्हणल्यार हेज्या फातरी बऱ्यो आसल्यो हरशीं? बरें आहलें। थोडे कडेन ते हे ग्रेडिंग दवरपाचें, खंयसर उदक वचपाक सबंद हेका जाय तशें ना। आतां पावसान चडशें स्लिपर जाता, हांगा स्लीप जाता लोक। बरोबर आहा, हांवूय पळयता न्हू। आनी जाणटे बी पडटात मागीर। आनी दुसरें ते गॅप आसता न्हू मदीं जाता त्या गॅपान थोड्यांचे कोणाक फोन पडटा, कोणाक चावयो पडटा चलतना आनी थोड्यांचे पांय शिरकातात। हय, चावयो पडटा, पांय शिरकातात। पळोवया उलोवया PWDचे इंजिनियर आहा तेंचे कडेन उलयता हांव आनी कितें सोल्युशन काडटा तें पळयता। हे आतां तुर्त सोल्युशन म्हणजे हे अशेंच धांपून वचपाचें, कचरो थंयच उरपाचो। म्हणून ताका लागून हांवें मातशी मेहनत घेवन तांकां आपोवन एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन बाबा ते म्हणलें करुया इतलें। थँक्यू।
ये तो प्लास्टिक पडले थोडा आम्हाला प्लास्टिक पडले थोडा म्हणतो आता फातरी जे आहात आम्ही आता फातरी पळयल्यो कवळेकार शॉपाच्या ऑपोजीट जे फातरी घातले 2 PWDन तेंच्यांनी थंय एक चेंबर न्यू बांदला त्यो फातरी सकाळीं घालून दुसरे दिसा फुटल्यो आतां उलोवपाकूय भंय दिसता की हांगासर जर फातरी घातल्यो हय पळय ह्यो ज्यो आहा तेजे वरसून व्हडले व्हडले ट्रक वयतात सगळे तरेच्यो गाडयो वयतात ह्यो ज्यो हांगा फातरी आहात तसल्यो त्यो फातरी घातल्यो मदीं मागीर त्या क्वॉलिटीच्यो फातरी जाय त्यो नाल्यार हाडून घातल्यो परत्यो त्या वयर घातल्यो तसल्यो त्यो दुसरे दिसा फुटलेल्यो सपोर्टाक लावून सुद्धा थोड़ा वो नहीं हिलने वाला 4 आदमी आगे आगे ओके पे एक ही बार आ जाएगा तेरा पाँव पे ऊपर उठा ले बेटा वो टूटी निकाल ले आगे आगे आता 4 गटर तेंच्यांनी घातलेले आहा न्यू करून हाडल्यात ते आता 4 कंप्लीट जाले घालून आता उरलेले तांकां जाता इतले बेगीन घालचे पडले कित्याक हांगा गॅप जाल्लेले आहा ही जी आता पयलींची आहा ती बँड जाल्या आनी हे गॅप जाला हांगासर हे बेगीन करचे पडले नाल्यार हेजेर वचून कोण पडोंक आहा कित्याक चडशे बँड जाल्लेले आहा म्हाज्या हितूर जाल्यार तेंचे सगळे वांगडाच करून हाडूंक जाल्ले ह्यो 4 हाडल्यात फुडल्यो खंय आतां ते करतात खंय चालू आहा काम तेंचे खंय आतां केन्ना करता ते पळया आतां नाल्यार हें तशेंच उरोंक आहा फुडें तशें खूब कडेन अर्दवट कामां करतात तशें काम उरोंक आहा हें एक ज़्यादा टाइम लगेगा उसको रे हाँ 8 दिन जाएगा रेडी नहीं है बाकी का हाँ तो पूरा करके लाना चाहिए था ना पूरा अरे पूरा करके लाना चाहिए था ना सब आता तो म्हणटा 8 दीस वयतले म्हणटा आनी म्हणल्यार हांगासर भंय आहा आतां की गॅप जाल्लेले आहा मदीं